Psalm chapter 46 verse 1. देव आमचो आसरो आनी आमचे बोल, कष्टा आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. Jeremiah chapter 32 verse 27. हांव सरीसपोर सगळ्या मनशां कुळाचो देव, म्हाका कितें असाध्य. Luke chapter 1 verse 37. कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. Psalm chapter 80 verse 7. दळबऱ्याच्या सरेस्पर आमकां परतून वयर काड, तुज्या मुखा मळसो पडझड आमचेर फांकोदी आनी आमकां सडवण मेळटली. John chapter 14 verse 14. तुमी कितेंय म्हजे नवी मागशेत जाल्यार हांव तें तुमकां दितलो. Exodus chapter 23 verse 25. तुम्ही सरेस्परा तुमच्या देवाची महास्तुती करची. हांव तुमच्या खाणाचेर आनी उदकाचेर म्हजो आशिर्वाद घालतलो आनी पिडा शिडा तुमचे तोंड पयस करतलो. John chapter 15 verse 5. वय हांव दाखवाल तुमी फांटे, जो कोण म्हजे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावता, तो ह्या तेस्त फळ दिता, कित्याक म्हजे विणे तुमी कांयच करूंक शकनात. Psalm chapter 119 verse 68. तूं बरो आनी बरें तें तूं करताय, तुझे कायदे म्हाका शिकय. Psalm chapter 34 verse 18. दैर सडलेल्यांक सरीसपोर लागीं आसा, खंतीन बुडलेल्यांक तो निवारता. Roman chapter 8 verse 31. इतले सकट आमच्या दोळ्या उजेर आसतना आनी आमी कितें म्हणयेत. जर देव आमच्या पक्षान आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा. Zephaniah chapter 3 verse 17. सरेस्पोर तुजो देव तुजे मोदें आसा, दय दितलो सुसारितो. Psalm chapter 102 verse 17. निराधारांचे प्रार्थना तो ऐकतलो, तांच्या मागण्याची बेपर्वा तो करचो ना. Jeremiah chapter 30 verse 17. हांव तुका परतून भलायकी दितलो आनी तुझे गाय बरे करतलो, उलयता तो सरेस्पर. Exodus chapter 15 verse 26. सरेस्परा तुमच्या देवाचो ताळो तुम्ही आयकशात जाल्यार, ताच्या दिश्टीक सारखे म्हूण दिसता ते करशात जाल्यार आनी ताच्या आज्ञा कान दिवन ताचे सर कायदे पाळशात जाल्यार, इजिप्त घराचेर दडलेली केस हांव तुमचेर धरचो ना, कित्याक हांव तो सरेस्पोर जो तुमकां बरी करता. Psalm chapter 16 verse 12. कित्याक कसलो सालो पलो वा लेप तांकां बरी करूंक सकूंक ना, बगार सगळे बरे करता त्या तुझ्या शब्दान सरेस्परा तांकां बरी केली. Jeremiah chapter 33 verse 3. म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो, तुका कळीत ना ते वर्ते गूट हांव तुका सांगतलो. एवकरिस्ताची असर्या नियाळच्या वेळार उसारची जेजूची 10 उतरां. John chapter 6 verse 35. जेसून तांकां सांगले, हांवसू तो जिविताचो उंडो, म्हजे सर्ती येता तो केदींच भुकेवचो ना, म्हाका सत मानता तो केदींच ताणें वचो ना. John chapter 11 verse 40. जेसू तिका म्हणालो, तूं सत मानशी जाल्यार देवाची महिमा देखतली म्हूण हांवें तुका सांगलां न्हय. John chapter 8 verse 12. जेसू परत्यान तांचे लेगीत उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड, म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. John chapter 7 verse 37. परबेच्या निमाण्या आनी चड दाबाच्या दिसा जेजू उबे रावन व्हडल्या ताळ्यान म्हणालो, कोणीय ताणेला जाल्यार तो म्हजे सरशी येव आनी पियेव. John chapter 14 verse 6. दिसून ताका जाप दिली, हांवच वाट सत आनी जिवीत, म्हजे मारिफात गेल्ल्या शिवाय कोणायच्यानी बापा सरशी वचूंक जायना. John chapter 10 verse 11. हांव बरो गवळी बकऱ्या पासत आपलो जीव दिता. Matthew chapter 14 verse 27. पूण तेच घडये जेजू तांचे लेगीत उलोवन म्हणालो, धैर्य घेया, हांवच तो, भिये नाकात. John chapter 12 verse 46. हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो आयला, देखून म्हाका सत मानतालो काळोखांत उरचो ना. John chapter 14 verse 27.
समाधान तुमचे ते हांव दवरता. मुझे समाधान तुमकां दिता. संवसार असले समाधान दिवंक शकना. तुम्ही कंतकटची सोडा. तुम्ही भियोवचे नाका. John chapter 14 verse 1. तुम्ही कळवळचे न्ही. देवाचेर विश्वास दवरा आणि मुझेरय विश्वास दवरा.